चालू आहे. 1985 चालू हे केले, आषाढ षष्टी आम्ही हे दिली आणि त्याप्रमाणे आम्ही स्थापन करून आज 40 वर्सांचो पळयला झाली. तेजे पयलीं आमी हांगाच रावताली. आमकां आतां 150 वर्सां जावपाक येयली ह्या हेतून. तर थंय एक घर आशिल्लें, त्या कारणान त्या कोर्टान हें चलयलें, तेजे केस बी चलयल्ली. आमकां खाली तें हें करपा आशिल्लें, कितें करपा आशिल्लें तें देवूळ बांदपा आशिल्लें. हेतून आमी हें केलें, देवूळ बांदलें आनी ती मुर्ती श्रीपाद वल्लभाची मुर्ती स्थापन केली. स्थापन करून मागीर आमी पुजा करताली. आमच्या घरची सगळी मंडळी त्या कामान आशिल्ली, तेजी सेवा करपाची, तें साफ सूफ करपाची, पुजा करपाची आमी करून ती आमी काम म्हणजे वयताली. आनी अशें करता करता थोडे थोडे लोक येवपा लागले आनी थंय तेंची कितें जे मनकामना आसता ती हें जाताली, पूर्ण जाताली. अशें करता करता एक सोडून दोन अशी वर्सा वर्सा ते वाडपा लागले. ते भशेन आमचे हांगा हें जे कितें कामाचे हें करपाचें आशिल्लें, तेजी सेवा करपाची आशिल्ली, ह्या आमी ती वाडपा लागली. आनी आज ती बरे भशेन हें चलता, लोकांचें सहकार्य मेळटा आमकां आनी तें आमी सगळें वेवस्थीत जाता. कोणाची कितलें काम हें आसा ती सगळें बरे भशेन हें चल्लें आसा. आनी अशेंच सगळ्या लोकांनी येवन हांगा सहभाग करचे आनी देवाची सेवा करची, म्हणजे मनाची जे कितें आसा ते कामां करून घेवचें इतकें हें आसा. आनी तेजे फुडें बरें व्हडलें जावचें जातलें अशें आसा. आता कितली वर्सां जाली आयचो? आज 40 वर्सां जाली. 40 40